डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत पयली गोवा इंटरनॅशनल ओपन ग्रँडमास्टर बुद्धिबळ सर्त सुरू आसा. तीन गटांत ही सर्त जाता. तातूंतली ब गटाची मंगळारा सर्त सोंपली. महाराष्ट्राचो ओमकार कडव जैतिवंत जालो. हिमाचलाचो विजय कुमार उपवस्तात जाल्यार आसामाचो सोराम सिंग राहुल तिसरे सुवातेर आयलो. इतल्या मजगतीं ग्रँड मास्टर सर्तींत पांचवे राउंडा उपरांत आर्मेनियाचो तर-सहाक्यान सामवेलान पयली सुवात मेळयल्या. ताणें गोंयचो ग्रँडमास्टर अनुराग म्हामलाक मारलो आनी आपलो स्कोर 5 पॉयंटांचेर व्हेलो. गोंयचो अनुराग आतां हे सर्तींतल्यान फाटी सरत पयली थारायल्ल्या प्रमाण स्कॉटलँडाक जावपी सर्तींत खेळपाक भायर सरतलो. अनुरागाचे आतां 4 पॉयंट आसात जाल्यार रितवीज परब, अमेय अवधी आनी नितीश बेलुरकाराचे प्रत्येकी 3.5 पॉयंट आसात. वुमन ग्रँडमास्टर भक्ती कुलकर्णी 3 पॉयंटांचेर आसा. सी गट सर्त बुधवाराच्यान सुरू जातली. प्रुडंटा खातीर निरज प्रभू.